पाड्ड्या दोंगराक उजो चुकून लागोना तो मुद्दाम कोणे तरी लायला प्रकरणाची चौकशी जावची थळाव्यांची आणि आपाची मागणी गोवा 365 बातमी दाखयल्या उपरांत सरकारी यंत्रणा धावली उजो पालोवपाक नितीन गडकरी आणि सुदीन ढवळीकर उक्तेमाचेर लागले झगडूंक कांय दिसां आदीं एकामेकांच्या गळ्यांत घालताले गळो पूण भाजपा मोगोची युती तुटिल्ल्यान जाल्यात एकामेकाचे राजकीय दुस्मान दुसऱ्यांक उदक दिवपाक आपलो गांव बुडयलो उदकान पूण सध्या तेच जाल्या उदकाक पादिशेर तिळारी धरणग्रस्तांचे साळांत पुनर्वसन आतां महाराष्ट्रान आनी गोंय सरकारांनी सोडल्यात वाऱ्यार शुक्रारा गुड फ्रायडेच्या सांगातान गोंयकारांनी मनयली हनुमान जयंती ह्या दिसा पवनपुत्र हनुमानाक अंजनेन दिल्लो जल्म जाल्यार क्रिस्तांव धर्माचो संस्थापक येशू क्रिस्ताक चडयल्लो खुर्सार नमस्कार तुमी पळयतात गोवा 365 कोंकणी खबरापत्र आनी हांव रविंद्र नायक आतां खबरो विस्तारान पळोवया पाड्डेच्या दोंगराक उजो चुकून लागोना तो मुद्दाम कोणे तरी लायला ह्या प्रकरणाची खोलायेन चौकशी करून दुबावितायेचेर खर कारवाय करची थळाव्यांनी आनी आम आदमी पार्टीन मागणी केल्या ह्या दोंगराक शेगीत 4 दीस उजो धुंकतालो पूण कोणूच दखल घेनाशिल्ले निमणे गोवा 365 ताचेर आपलो कॅमेरो भोंवडायलो आनी उजो पालोवपी दळाक जाग आयली पाड्डेच्या फामाद चंद्रेश्वर भूतनाथ पर्वताकुशीच्या अख्ख्या दोंगराक सोमारा सावन उजो लागिल्लो गोवा 365 बिरेस्तारा राती ही उज्याची बातमी दाखयली आणि राना खात्याचे कर्मचाऱ्यांनी शुक्रारा सकाळीच वचून सकयलो उजो पालयलो ह्या उज्यात लाखांनी काजी आंबे आणि हेर झाडां लासून गोबर झाल्यात असो दावो काजकारांनी केला केपे आणि मडगांवच्या रान खात्याचे सुमार 15 अधिकारी आणि कर्मचारी दोंगरार पावले वाहनं वरूंक मेळनात म्हण ताळे घेऊन ताणें उजो पालयलो फायर ब्रिगेडे पावली पूण दोंगरार वचपाक वाट नाशिल्ल्यान ते सकयलच मूस मारीत बसले पळयात आमकां न्यूज मेळ्ळें ते दिसपाक आमी रोखडेच सकाळीं 5 म्हणल्यार आमी रेडी जाले 6 म्हणल्यार आमी कशा सायटीर गेले हेवटेन ते वटेन गेले सगळे आमची टीम हें करून आनी वाट ना वचपाक पयते हे ते घेवन आमी खंयच्यान खंयच्यान गेले ताळे घेवन मेळ तसो उजो आमी पालयलो आनी पळयल्यार हो कणकीक लागून चड पेटलेलो उजो कणकी ज्यो सुकलेल्यो आसलेल्यो तांकां भरभरीत उजो घेतलो म्हणून तो हांगसरलो उसरोन थंय असो करून तो चड पेटला आनी जाता ते प्रमाणे मागीर पालोवन आमी आतां 10:30 अशे आमी सकयल पावल्या तरी आतां आमी हांगसर रावल्या की आतां वताचो आनी वाऱ्याचो प्रमाण वाडला ताका लागून उजो आनी परत पेटोवंक शकता ताका लागून आमी सकयल हांगा रावल्या मातशें आनी लोकांची घरां दारां सकयल आसा आमची ही खबर आयकून आम आदमी पक्षाचो दक्षीण गोंय उमेदवार एल्विस गोम्स धांवन गेलो ताणें वासपूस केली आनी आमचो खबराकार गांवकारा कडेन उलयलो जाल्यार सगळे एकूच दुबाव उक्तायतात उजो आपसूक लागूंक ना कोणे तरी लायला आसतलो दोंगराचेर दोळो आशिल्ल्या धनदाणग्यांक मेकळें रान करून दिलां असो आरोप करीत सगळेच सरकाराचे निश्क्रियतेचेर तुटून पडले पळयात फाटले 5 दीस 4-5 दीस हो उज पेट्टा हांगा फाटले 4-5 दीस आनीक पंचायत आमगेली पंचायत आहा लोकल बॉडी आहा तेमगे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसलेली फायर ब्रिगेड हाडपाची वो फॉरेस्टाक कोणा इनफॉर्म करपाची लोकल आमदार आमगे हांगचो कोणाय दिश्टी पडना आमचे जे लोकल रिप्रेजेंटेटीव आहा तेमकां कोणाक दिश्टी पडना म्हळ्यार एक सप्रायजींग आनी सस्पिशियस अशें दिसता पळयल्यार हें सगळें जाणून बुजून केल्ल्या भशेन अशें दिसता आमी आतां कंप्लेन दिता पुलिसां आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा आमी आतां रिटर्न कंप्लेन दिता सो हेजेर एक्शन जावपाक जाय हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय कल्प्रिट्स आसा तेमकां कस्टडी घेवन तेमकां विचारून हेजेर कितें त्रूत आहा तें भायर सरपाक जाय गेल्या लोकांल्यो जो लोकल लोक आहा तेमगे काजो तेमकां लाखान रुपया लॉस जाल्ले आसा आतां मागीर तुगे जनावरां कितलीशीं जनावर मेल्यां हें आतां कोण भरून काडटलो हांगा हे इल्लिगल प्लॉट केल्ले आहा आनी हे प्लॉट देवस्थानांनी 1-2 वर्सां पयलीं आडयल्ले सगळे प्लॉट ते आतां परतून स्लोली आतां निवळ करपाक लागून कोण ते आयले हांगा आनी तेणी हें सगळें निवळ करपाक केलां बुशीस मारल्या सगळें आनी ताका उज घातलेलो तो तेमगेलो सगळो आख्खो दोंगरा स्प्रेड जावन आयज जनावर मेली आनी कितली कितली ट्री मेल्यो लाखांनी लॉस आसतलें लॉस तें चड एनवायरोमेंट आख्खें पिड्यार जालां सगळें आनी अशें अशें तरी करपाक लागलें इल्लिगलिटीचो हिलकटींग करून हांगे प्लॉट केल्ले आसा आनी देवस्थानान हेजेर चंद्रेश्वर देवस्थानान हेजेर ऑब्जेक्शन हाडून हें आडयल्लें आनी परतून आतां मशरुमींग करपाक सोदता लास्ट टायम हांगा आग्रा मोड्ड्या थिंगा सायडी थिंगा एक बरें व्हडलें फॉरेस्ट आसलें तें लासून उडयल्लें तेजेर आमी आवाज केल्लो थंय कोणें कांय एक्शन घेतलो ना आनी थंय ऑलरेडी आतां थंय झाड मारून काबार करून थंय कंस्ट्रक्शन जालें हो डिजास्टर जाल्यार कसो खंयचो डिजास्टर आसता हो व्हडलो डिजास्टर राती सुद्दां इतलो व्हडलो उजो
आख्खो दोंगरच जर जळो जळोवन उडयता आनी तो जर आमी फायट करूंक शकना जाल्यार कसली हें घेवन बसले हें यंत्रणा. आतां सगळी मशिनरी आख्खें फक्त इलेक्शन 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 करून आसा आनी डिजास्टर रिस्पॉन्स कोण करतलो हो व्हडलो प्रस्न आमच्या लोकां मुखार येता. सगळें सोंपोवपाचो हेंचो यत्न जाल्लो आसा. म्हाका दिसता आतां एक वेळा हांगा कॉलनी करपाचें जाल्यार खबर ना कितें तरी इंटेंशन आसतलें. पळय हे उजो घातला हो पोरूय लागिल्लो हाज्या पयलीं आनी दोन तीनदां लागला. सो तो उजो लागुना तो कोणें तरी लायला कित्याक हांगा पळय आतां कितें आसा हांगा भरपूर तुका रियल इस्टेटी खातीर नाल्यार खडये खातीर खूब इनवेस्टमेंट सुद्दां लोकांचो येता आनी ही प्रायवेट एरिया आसा कळ्ळें तुका. सो हांगा ती झाडां कापली उजो लायलो की तांगेलें सादलें न्ही बोल्डर फोडपाक. हय बोल्डर फोडटले आनी ते खडी काडटले आनी मागीर कितलेशे धंदे करूंक शकता. पारोडेच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक राऊत. भाजपाचो केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी आनी मोगोचो फुडारी सुदीन ढवळीकर सामके लागींचे अशें काल मेरेन समजताले. पूण वेंचणूक प्रचारावेल्यान सध्या दोगूय फुडारी एकामेकाचेर तुटून पडल्यात. फोंडेचे सभेंत गडकरीन जाहीरपणान सुदिनांक धुल्लो जाल्यार रोखडोच दुसरे दिसा सुदिनान बोरये मिटींगेक गडकरीक उजरायल्लो. पळयात वेंचणुके निमतान राजकी फुडाऱ्यांची ही झगडी. पळयात केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी मगोपा विशीं कितें म्हणटा तो. फाटल्या 7 वर्सां सावन भाजप आनी मगोपा मदीं युती आशिल्ली. ते भायर सुदीन आनी गडकरी हांचे लागींचे संबंद आशिल्ले. भाऊ आतां तुमी उपमुख्यमंत्री आहात कोणी कोणी दिवाळी साजरी केली त्याचा हिशोब लावा पूर्ण ऑडिट करा आणि चौकशी केल्याशिवाय राहू नका. आणि या देशामध्ये आपल्या सगळ्यांच्या आशा अपेक्षा आकांक्षा आम्ही पूर्ण करण्याकरता काम करतो. बाबू आजगावकरांचं MGP आमच्या बरोबर आहे. हे आता मर्ज झालेला आहे. हे आता ढवळीकरची फॅमिली पार्टी राहिली आहे. हम दो हमारे दो बाकी काही नाही. त्यामुळे यावेळी आता एकदा यांना संपवून टाका. ही निवडणूक म्हणजे ढवळीकरांना पूर्णपणे निरोप समारंभ करा. गोव्याच्या राजकारणातून यांना हद्दपार करा. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीन केल्ल्या आरोपांक मगोपाचो फुडारी सुदीन ढवळीकरान जाप दिली. तुम्ही तुमचें काम करात. कोणाक घरा बसोवपाचें कोणाक आदार दिवचो हें लोक थारायतले अशा उतरांनी ढवळीकरान गडकरीचेर प्रतिहल्लो चढयलो. बोरये बिरेस्तारा राती घेतिल्ले जाहीर सभेंत तो उलयता. एक मनीस नागपूरच्यान येता आनी म्हणटा ढवळीकर घराण्यांतले राजकारणांतले मनशां हद्दपार करा. हांव म्हणटा ताका की तुमी बरें काम करा लोकांक दाखया. आपोआप लोक ज्या कोणाक हद्दपार करपाचे ते करतले ना जाल्यार तुमकां ह्याच इलेक्शनाक लोक हद्दपार करपाक सुरवात करतले. फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक आनी पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार विराज कामत. लोकांक उदक दिवपा खातीर आपलो गांव उदकांत बुडयलो. उपरांत तांचे गोंय आनी महाराष्ट्र सरकारान साळगांवांत पुनर्वसन केल्ले. पूण आज हेच लोक उदका खातीर तानेल्या. तांकां उदका पुरवण जायना. तांचे वसाहतींत वतलो जाल्यार पक्को रस्तोय ना. तिळारी धरणा खातीर पुनर्वसन केल्ल्या लोकांची ही काणी. लोकसभेच्या प्रचारा खातीर काँग्रेसवाले गेले आनी तांकां हे धडतडीत सत्य पळोवपाक मेळ्ळें. कांय तिळारी धरण पिडेस्तांचे गोंयच्या साळगांवांत पुनर्वसन केलां. पूण थंय गाडी घेवन वतलो जाल्यार महाराष्ट्रांतल्यान दोडा मार्गाक भोंवतडो मारून येवचें पडटा. हो गांव गोंयांत आसुनय. गांवांतलो कोणी दुयेंत पडलो जाल्यार गोंयची ॲम्ब्युलन्स थंय वचूंक शकना कारण ॲम्ब्युलन्सीक गोंयची शीम हुप्पाची परवानगी ना असे एक थळावो सांगतो. आज आमकां 20 वर्षां हांगा आली. आतां 160 जर फोन मारला जाल्यार 160 पेट्रोल पंपा मेरेन येता. हांगा तेका रोड ना म्हणटा आनी ती भितर घालिना आनी दोडा मार्गाला येवंक गेली जाल्यार ते महाराष्ट्र बॉर्डर म्हणटा. महाराष्ट्र बॉर्डर आसल्या तेच्या तांकां परमिशन ना. तेच्या खातीर आमचे पेशंट आसले जाल्यार पेशंटाक आमकां थंय व्हरपाचें पडटा पेट्रोल पंपाचेर आनी थंयच्यान आमकां 160 घालून बांबोळे नाल्यार म्हापसा व्हरपाचें पडटा. आनी ते गव्हर्मेंटान आमकां रोड ना दिवंक तेच्या खातीर आमकां हे सगळे प्रॉब्लम जाता. आनी इकडे रस्तो ना काय ना पाणी ना कधी तरी सोडलं तर 8 दिवसांनी एक वर तिकडे रात्री 12 वाजता पाणी येत आहे. हां कोणी जागा असलेला भरतोय झोपलं त्याला पाणी त्याच्या वाटून परत 8 दिवस नाही. म्हणजे एवढी गळसो ह्या गोव्या गव्हर्नमेंटने आमची केलेली आहे. 100-100 एकर जमीन आमची केली आहे. 3 गुंठे जाऊन आम्हाला इथं बसवले आणि भिकेला लावले या गोव्या सरकारने. 5 वर्षांनी एकदा आमदार आणि खासदार येणार इलेक्शन असतं त्यावेळी मध्ये कोण येतं मतदान मागायला येतात काय नाही.
आत्महत्या वाले तेवढे येतात हे करतो आणि ते करतो. हे पुनर्वसन काँग्रेस राजवटीत झाले. शुक्रारा लोकसभा वेचणुकीच्या प्रचारानिमित्तान काँग्रेसीचो उत्तर गोंय उमेदवार गिरीश चोरणकार साळात आयिल्लो. त्या वेळार थळाव्यांनी प्रश्नांचो भडीमार करून ताका घाम काढलो. तरी लेगीत चोरणकारान समर्थपणान तांकां तोंड दीत सगळ्यो सुविधा उपलब्ध करतलो अशें उतर दिलां. पूण तांचो आतां मुख्य प्रमुख प्रश्न म्हणजे रस्तो. तांकां गॅस सिलिंडर येवपाक शकता, एम्ब्युलंस येवपाक शकता, आनी तांकां म्हणजे तांकां सगळ्यांक काडून अशें कैदेन घातलेले भशेन उरल्या ते. आनी तांचो कांय ना, तेणी एक्च्युली सॅक्रिफायस केला गोंयच्या आमचे जनतेक उदक मेळचें म्हणून ते सगळे सॅक्रिफायस केला. जवळ जवळ 204 प्लॉट्स 130 घरां आसात. त्या भायर म्हणजे मनीसपणाचे दृश्टीन म्हाका दिसता मतदानाच्या दृश्टीन तांकां इम्पॉर्टंट ना, कारण थोडींच घरां आसात. पूण मनीसपणाचे दृश्टीन तांकां आमी तांचे बरोबर रावतले. हो इशू आमी डेफिनेटली काडटले आनी तांकां सोल्युशन दिवपाक आमी पूर्ण प्रयत्न करतले आनी तांचे बरोबर आमी आसात. तांकां आमी सांगलां आमी मतदानां येवना, आमी तुमकां मतदान जाय तांकां करा, आमकां कांय येना, पूण तुमचे बरोबर आमी रावतले म्हणून. साळांतल्यान आमचो खबराकार महेश गोवेकार. फुडल्यो खबरो पळोवचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो वेवसायीक विराम. विरामा उपरांत परतून एकदां तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. वास्कोचो कोळसो प्रदुशण प्रस्न हो वेंचणुकेचो कळीचो मुद्दो जाला. हे भाजपान आतां अधिकृतपणान मान्य केलां. लोकांक सतावपी हे प्रकरण आतां नियंत्रणांत हाडपाचे सरकारान थारायलां. कोळशाच्यो घुमट्यो सारक्यो राशी करप आनी ताचेर आवरण घालप असो निर्णय सरकारान घेतला. कोळशाचे प्रदुशण हो आतां वेंचणुकेचो मुद्दो जाल्ल्याचे पंचायत मंत्री माविन गुदिनून सांगले. एक दीस नेटान वारो आयलो आनी कोळशाचो पिठो लोकांच्या घरांनी गेलो. रस्त्या कुशीचे धुळीक लागून सुद्दा त्रास जाता अशें ताचे म्हणणे. लोक सदां कोल खाता तो ते बंद जावपाक जाय. इशू आसा आनी तशें सरकारान योग वेळार योग एक्शनूय घेयला. गरज पडल्यार जेन्ना लास्ट टायम एक्च्युली ते जाले चड वारो येयलो. तेन्ना वारो येयलो तेन्ना कितें केलें आमी पोलीस थ्रू पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड स्टॉप केलें कोल एक्टिविटी. पण हांव सजेस्ट करपी आनी आमचो सरकार प्रयत्न करतलो इलेक्शन जाले उपरांत बाकीचे जायगळ हांवें पळयला डोम लायक स्ट्रक्चर एवरीथींग इज इनसायड. There is no question of any dust, whether it is coal or something going outside the port with the wind. So, वारो सुद्धा कितलो झालो झाल्यार पोल्युशन जावपा ना. ही परिस्थिती आम्ही एमपीटी जे कार्गो हँडल करता, पोर्टान जे ऍक्टिव्हिटी करता ते करून आणून आम्ही दाखयतले. कोल कोल म्हणून फक्त नुसते कोलाचेर एक एकदा ब्लेम वयता. इवन साईड शोल्डरिंग पण रोडाचे असता, माती असता. नवे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हांव सांगतलो कित्याक ही नवीन एक दिशा दी गोयांत. सायडीन कितें फुटपाथ वो चेकर टायल कितें घालून धुल्लो येना. गाडी एक एकदा रस्त्या भायर वयता, भायर गेली धुल्लो उपा जायना आनी तेन्ना पोल्युशन खूब खूब कमी जातले. कितलोसोच तेप जालो कोळसो प्रदुशण हें लोकांक आतां सदचेंच जालां. ह्या प्रदुशणाक लागून लोकांक बरोच त्रास जाता. कोळशाचो धुल्ल झाडांची पानां आनी घरांच्या पांख्याचेर साठावन उरता. कोळसो प्रदुशण नियंत्रणांत हाडचें हे खातीर लोकांनी कितलीशींच आंदोलनां केल्लीं, पूण लोकांच्या आवाजा कडेन कोणेच लक्ष दिवंक नाशिल्ले. पणजेच्यान आमचो खबराकार समीप नार्वेकार आनी व्हिडिओ पत्रकार विराज कामत. लोकसभे खातीर उत्तर गोंय आनी दक्षीण गोंय जाल्यार विधानसभेचे पोटवेंचणुके खातीर मांद्रे, म्हापशें आनी शिरोडे ह्या तीन मतदारसंघांनी जावपी पोटवेंचणुको फकत 3 दिसांचेर येवन पावल्यात. गोंयांत धर्मीक उत्सवाचे सध्या वारें व्हांवता, तरी लेगीत वेंचणुकेच्या उत्सवांतय लोक व्हडा उमेदीन वांटेकार जातात. मारुया एक भोंवडी राजकीय मळाचेर घेवया अदमास वेंचणुकांचो. पळोवया तुजें मत कोणाक. रस्ते, उदक आनी मुळाव्यो सुविधा लोकां मेरेन पावयतले अशें आश्वासन गोवा सुरक्षा मंचाचो शिरोडेचो उमेदवार संतोष सतरकारान दिले. सगळ्यांत मोठो प्रॉब्लेम जो आसा शिरोड्याक, अनेक वेळा हांवें तेजें उच्चारण केल्लें आसा, तो म्हटल्यार उदकाचो. अनेक वर्सां पासून हेचेर आमदार काम करीत आयले आसात, पूण अजून पर्यंत तो प्रश्न सुटलेलो ना. अजून पर्यंत वेगवेगळ्या न्यूज पेपरांची अजूनही हेचे समस्याचे न्यूज आमकां दिसता आनी हो विशय आमी प्रामुख्यान घेतलेलो आसात. जेन्ना गोवा सुरक्षा मंच सगळे विशय घेवन वयता आसतना लोक आमचे विश्वास करतले की जे आदले लोकांनी जे काम करूं ना त्या वेळार आमी हे सगळ्या प्रश्न जे आसात सॉल्व करतले आनी एक
बरो मतदारसंघ घडोवपाचो आमच्या पक्षातर्फे आमी सगळ्यांक आशा दिता की आमी करून दाखयतले म्हणून. श्रीपाद नायकाक जिखून हाडपाचो उलो महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसान सांखळेकारांक मारलो. सांखळे घेतिल्ले जाहीर सभेत तो उलयतालो. ह्या वेळार मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंत, उत्तर गोंय उमेदवार श्रीपाद नायक आणि भाजपाचे हेर फुडारी हजर आशिल्ले. 23 तारखेला त्यावे श्रीपाद भाऊच्या कमळाचं बटन तुम्ही दाबाल, त्यावेळेस हे मत हे मोदी जिल्हा घेईल आणि तुमच्या मताच्या भरोश्यावर मोदीजी एका हातामध्ये तिरंगा झेंडा दुसऱ्या हातामध्ये भारताचं संविधान घेऊन अशा प्रकारे या देशाला पुढे नेतील. फुडल्यो खबरो पळोवचे पयली घेऊया आणखी एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत परतून एकदा तुमकां येवकार. पळोवया वरिल्ल्यो खबरो. शुक्रारा पुराय संवसारा सांगातान गोंयानूय गूड फ्रायडे पाळो. सुमार 2000 वर्सां पयली ह्या दिसा येशू ख्रिस्ताक खुर्सार चडून मारिल्लो. सत्य वचनाचेर आदारिल्ल्या क्रिस्तांव धर्माची स्थापना करून येशू ताचो प्रचार करतालो. लोकूय व्हडा संख्येन ह्या नव्या संप्रदायाक मानपाक लागिल्ले. परिणाम प्रस्थापीत धर्म ठेकेदारांचेर हावळ आयली. तांणी ताचो सूड म्हणून येशूची निर्दयीपणान हत्या केली अशें इतिहास सांगता. गूड फ्रायडेच्या निमतान गोंयभरच्या चर्चींनी धर्मीक कार्यावळी जाल्यो. ह्या वेळार जाल्ल्या प्रार्थना सभांक दर एकल्या क्रिस्तांव भाव भयणींनी हजेरी लायिल्ली. उपरांत वाठारांत पुरसांव काडले. इश्टारा निमतान फाटले 40 दिसा सावन ख्रिस्तांव भाव कोरेजमा पाळटाले. ह्या दिसांनी ते मसमचीत रुचीचे जेवण खायनात, खास करून मांसाक हात लायनात. रिपोर्ट गोवा 365. अंजनीच्या सुता तुला रामाचं वरदान, एक मुखाने बोला जय जय हनुमान. शुक्रारा गोंयभर हनुमान जयंती मनयली. हनुमान हे भक्तीबरोबरच शक्तीचे दैवत. रामायणात जायत्या रथी महारथीची चरित्रां आसात.
पूण श्रीरामा फाटल्यान दैवत्व प्राप्त जालां तें फकत मारुती रायाकूच. लंका दहन करप वा द्रोणगिरी पर्वत उबारून व्हरप असली अचाट कर्तुबां तांणी केल्ल्याचो रामायणांत उल्लेख आसा. दवर्ली आकेच्या मारुती मंदिरांत हनुमान जयंती निमतान विविध संस्कृतीक तशेंच धर्मीक कार्यावळी जाल्यो. पाळण्यांत घातिल्ल्या बाल हनुमानाक भाविकांनी धोलयलो. पुरोहितान भाविकांक हनुमान चालिसा वाचून दाखयलो. बायलांनी सादर केल्लें भजनय कौतुकाचो विशय जालो. पळयात तो देखाव. साखळे आणि वारखणे फोण्याय हनुमान जयंती मनयली. बायलांनी व्हडा संख्येन उत्सवात वाटेकार जायत श्रींच्या कृपाप्रसादाचो लाव घेतलो. भक्तांनी बाल हनुमानाक खेळयलो. तशेंच देवाक तेल घालें. पळयात काय खीण. म्हापशेची राम आणि हनुमान जयंती तशीच उर्बा हाडपी. तिका 150 वर्सां परस चड वर्सांची परंपरा आसा. ह्या उत्सवातय जाणट्या बरोबर तरणाटी पिळगी हो उत्सव उमेदीन मनयतना दिसता. म्हापशेच्या हनुमान मंदिरांत भाविक भक्तांनी देवाक तेल घालें. हनुमान नाट्य मंदिरांत सोमारा पारंपारीक कालो जाले उपरांत नाटकांक सुरवात जाली. देवाची पालखी पुराय म्हापश्यांत भोंवडायली. शेनवारा गवळण काल्यान उत्सव सोंपतलो. ह्या निमतान 5 नाटकांचें खाद्य नाटक मोग्यांक मेळ्ळें. हनुमान थिएटराचो वास्तुविशारद आनी ज्येश्ठ कलाकार रुद्रेश्वर नाटेकार ते विशयी गोवा 365 कडेन उलयलो. पळयात. उत्सव जाता आनी सवा दिसा गवळण काला. हनुमान जयंती दिसा सकाळी गुलाल जाता आनी मारुतीचो जल्म जाता सकाळी. रातची पालखी ती सिने वरून मशीन भोंवता. आनी मागीर दारू गांव म्हणजे फोग जाता. सगळे उत्सवाक 5 दीस नाचता. मे देवान राम जल्म जाता. एक्चुली राम जल्मा पासून सुरू ती रामनवमी. तेज्या आदी आतां आमच्या नवीन मुर्ती घातलेलो जो वर्धापन दीन आसता. वर्धापन दीन मागीर राम जल्म आनी मागीर हनुमान जयंती हे तीन मेजर उत्सव. तेजे मदले गॅपीन 5 नाटकां आनी गवळण. आमचे खबराकार आकेच्यान संदीप तुयेकार, फोणेच्यान कृष्णा नायक, साखळेच्यान महेश गोवेकार, म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार आनी जवाहर बर्वे. आनी इतल्यान आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.gova365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवंक मेळटल्यो. ते भायर ताज्या खबरां खातीर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट पळयत रावा. देव बरें करूं.